नमस्ते, जय श्री कृष्ण. वास्तू म्हळ्यार कसं न्हय, कोणीय जो एक घर बांदताना जो एक जाग घेताना जो सुरेख पळोवच कसं म्हळ्यार वास्तू. ताजे वयर एक काणी ऐकया. एकल्यान एक व्हड घर विल्ला म्हूण येता. व्हड घर घेता. सगळ्यांक येता गेल्या घरा व्हंकला आपयता. भारी खुशी जाता फुडल्या घर पळोवन. इकडे एकलो म्हणटा, "तूं इतलें चंद व्हड घर घेतला, तूं वास्तू पळयला हांवें?" "ना" म्हणटा. "तसल्यार तूं सुरेख घरा एक रब्ब येवचे फुडें घरा एक वास्तू पळय." तो एकलो वास्तू पळयतल्याक आपयता आनी ताका आपोवन हाडून वता. येता आनी कारार तो ड्रायव्ह करतस. तागेल्या मुखार विंगड गाडी वतस. कडेन ह्यो वास्तू पळयतना म्हणटा, "कितें तूं फुडें गाडयेक तुगेल्या भशेन मुखार पेटयतस म्हूण." कडेन तो म्हणटा की म्हगेल्या भशेन तांकां कांय आनी अर्जंट कामच दिसता. वच्यो ती म्हणटा. आनी मुखार येताना तागेल्या घरा येताना एक सानूचेल्लो एक धांवन येता. धांवन येताना कार स्लो करचें. कार स्लो करतरी तो चेल्लो पास जाता. जाल्यार ह्यो कार अगून व्हरतस. "आपास यो निंबिदा, इत्तें तूं कार फास्ट." "ना, केन्नाय चेडवान खेळटाना एकलो खेळना. तागेलें म्हाका आनी एकलो आसता म्हूण गॅरंटी." फुडल्यान आनी एक चेल्लो येता. घराला लागीं वता म्हणटाना सुमार पक्षी उडतस ती. आपास हाडून गाडी राबयता. "इत्तें तूं आतां गाडी राबयली?" म्हणटा. "ना, म्हगेल्या घरा लागीं एक आंब्या रूख आसा. ही पक्षी उडतस म्हळ्यार खंयगीय चेडूं आंब्या रुखा वयर आसा दिसता. आतां हांव चमकल म्हूण जाल्यार म्हाका पळोवन हांगसरा चेडूं पडल्या म्हणून हांव तांगेले आंबो खावन जेवूं मागीर आमी वच्चा" म्हणटा. तशें मुखार येता ती घरा रिकताना तो वास्तूच म्हणटा कसो म्हळ्यार म्हगेले लेका तुगेल्या घराचें वास्तू पळोवंक म्हूण ना म्हूण. "इत्तें ग?" म्हण. "आतां तुका हांव वाटेर याद दाखोवन पळयतस तुगेले गूण, तुगेले जनाल वयर आशिल्ले कंचन, एक प्रिती, तसाल मनशाक कसं न्ही जेवचें आसवा. तो बाकीच्याले इतलें आलोचन करताना तागेलें आलोचन करतालो वयर एकलो आसा न्हय. तूं कसल्याक भित्ता, तूं कसल्याक वास्तू पळोवंक?" तशें म्हूण तो घरा भितर येवन म्हणटा, "तुगेल्या घरा वास्तू पळोवंक म्हणून ना, तुगेले गूण पळयताना म्हाका हांव सांगता तुका तुगेलें चांग जाता, बर जाता. तूं कितलें बाकीच्याले वयर कंचन दाखयतस गे, तशी तुगेले वयर प्रिती देव दवरता, तुगेलें रक्षण करता म्हूण. चांग करा ती, चांग मेळची तशी आमी केल्यार आमकां चांग जाता म्हूण." ओके. जय श्री राम. टेक केअर.